जातले पावस पडना जायना आज परत पडपा लागला आणि पळया एक कांयच ना एक्चुअली कळ्ळें ते इतलेशें मातशें उदक दिसता तुमकां उदक आसा आनी कसली मळी लागलाय पळय आजकाल उदकाक बी मळी येवपा लागल्यो पोछा मारया आनी शीत बी करपा दवरता वांगडा तसो वांगडा जातलें रांदून बी गायस मागे आतां पार्सल येयला आय एम सो एक्सायटेड फॉर इट तुमकां दाखयता कितें हाडलें तें फोन केलें म्हणटकीर तितूं बद्दल ज्यो ज्यो मेमरीज आसा न्हू त्यो तुमकां सांगता हांव गाइस जे पार्सल हांव एक्सपेक्ट करतालें तें पार्सल येयना त्याच पार्सलाक वेट करतालें आयज येयल्या पूण म्हणलें पूण येयना हांव जशी घालना घालता कितें येयलें तें उदक गरम जावपाचें खतखतो लागलो पयला हे स्पून हांवें ऑर्डर केलेलें तें ना एका मसाला बी सगळ्या घालपा खातीर मिसांग तित्या बी घालपा खातीर ओके सो तें घेवपा जाय आनी एक पार्सलाक वेट करतालें खबर ना आयज येतलें कितें आयसीची डिलिवरी डेट आसलेली पळोवया डिलिव्हर जाता काय म्हणून म्हाका दनपाराक पयलींच जाय आसलें तें पार्सल तें म्हादेव तें सरप्रायज दिवपा जाय आसलें एनीवेज आतां कितें करतलें कडी करता शीत करपा दवरलो गाइस म्हादेवा सरप्रायज दिवपा तें पार्सल येयलें अब उसका कुछ फायदा नहीं है कल मैं उसको दूंगी सरप्राइज The next day. सो आयज हांव म्हादेवा तें सरप्रायज दितलें सरप्रायज दिवचे पयलीं हांव तें तुमकां सरप्रायज दाखयता कितें आसा तें आनी ती म्हागी मेमरीज आसाय न्हू मैं बता दूंगी तो आनी मागीर म्हादेवाचें रिएक्शन पळोवया कशें आसता तें ओके सो एका ना ओपन करया आमी ह्यो आसा प्लेट्स दोन आतां तूं म्हणटली हेजेर आनी कितें सरप्रायज ना म्हणटली ह्यो ज्यो प्लेट्स आसाय न्हू त्यो सिमिलर टू आमकां ज्यो नवद्या प्लेट्स मेळटाल्यो त्यो तश्यो पूण नवद्या जी प्लेट मेळटा ती मातशी व्हडली आसताली तेज खातीर ना हें म्हादेवा खातीर सरप्रायज तेका हांव ना लंच ह्या प्लेटी दिवन सरप्रायज करतलें ओके पळय तेगे रिएक्शन कितें आसता तें आतां ना ह्या प्लेटी सगळ्यो ट्रेडमार्क आसता करून मागीर हांव धुता तेंकां सारकें बरें करून मागीर तुमकां येवन सांगता की ह्या प्लेटीच्यो ना थोड्योश्यो म्हागे मेमरीज कितें आसाय त्यो ओके सो आतां हांवें ना प्लेट्स बी धुवल्यो सारक्यो ते कितें गम बी लागले आसले पळय ते काळ्ळे साबणान घासून ह्यो ज्यो प्लेट्स आसाय न्हू ते आमकां नवद्या मेळटाले लंच आनी डिनरा खातीर आनी ब्रेकफास्टा खातीर सेपरेट प्लेट आसताली लंच प्लेटीचे खूब यादी जोडले तुमकां आतां हांव थोडेशें सांगतलें ओके सपोज तुमकां नवद्या लायफा बद्दल आनी जाणून घेवपा जाय जाल्यार कमेंट करात ओके कशी लायफ आसलेलें आमी कशें काडलें तें थिंग कशी सिस्टम आसता ओके हांवें ऑलरेडी नवद्याचो बद्दल एक व्हिडियो केल्लो आहा थिंग मॅस बी सगळें दाखयलें आसा त्या व्हिडियोचें लिंक हांव डिस्क्रिप्शनाक घालतलें ओके एंटर जाता न्हू तेन्ना आमकां एक प्लेट सांग पळय एक्झॅक्टली असली प्लेट न्हू म्हणून तेजे सपोज हांवें इंटरनेटाचेर म्हाका मेळ्ळो न्हू फोटो जाल्यार तुमकां घालता ओके सो एक प्लेट आनी एक स्पून आनी एक ब्रेकफास्ट प्लेट आनी एक पेलो मेळटा गेलो म्हणटगीर सो तो आमकां ना फूल इयर सांबाळून दवरपा जाय आसता ओके फूल इयर म्हळ्यार आमी ती नवद्या सोडून वचना न्हू तितलें म्हळ्यार आमकां तें सांबाळून दवरपा पडटा टिचेर ना एक नंबर बरयलो उरतालो फाटल्यान तो नंबर ना ते जेन्ना दितालो पळय तेन्ना रजिस्टर करून घेताले ओके आनी तोच नंबर आसपा जाय नाल्यार तुका फायन पडटाली सो ते तितलीं वर्सां ती प्लेट सांबाळप म्हळ्यार एक टास्क आसलेलें सपोज नवद्या स्टुडंट्स कोण ह्यो व्हिडियो पळयता न्हू आनी स्पून ग्लास आनी ब्रेकफास्ट प्लेटीचो आमगे लायफान कितलो म्हत्व आसलो तो ती रिटर्न करप वीथ दॅट नंबर कितलें व्हडलें टास्क आसलें तें आमी 7 वर्सां रावता इमॅजीन करात 7 वर्सां ती प्लेट वीथ तीच नंबर सांबाळून दवरपा पडटालो ओके आतां हांव तुमकां परत सांबाळून दवरप पडटालो कित्याक म्हणटा खबर आसा जे मेसां वयतालीं आमी आनी सर्वींग आसतालें तेन्ना आमी खंयीय दवरतालीं प्लेट ओके त्या टायमाचेर सर्वींग वॉज मोर इम्पॉर्टंट सो त्या गडबडीन केन्ना केन्ना ती प्लेट सांडटाली थिंगाचून तो स्पून खंय पडल्यार पडलो तो स्पून गेलो ओके आमी ट्राय करतालीं की आमी तो सारको दवरूं म्हणून ओके हॉस्टेलांसान मेसां वयता मागीर 3 मिनटाची वाट आहा ती ओके ते वाटेक सपोज भूक लागली जाल्यार न्हू ते वाजयत वचप आनी त्यो खुबश्यो मेमरीज आसाय ओके नवद्यातल्यो आनी सपोज नवद्या बद्दल हांव उलयता न्हू केन्ना उलोवन सोंपपाना आनी तो व्हिडियो बी लॉंग जातलो सो तुमकां सपोज एक स्पेशल व्हिडियो
जाय न्हू नवोदयाच्या मेमरीजा बद्दल. सो तुमी कमेंट करून सांगात. ओके, म्हागेले किती किती मेमरीज आसात त्यो, म्हादेवाच्यो किती मेमरीज आसात त्यो. सो आमी पार्ट 1 पार्ट 2 करपाक शकता. म्हादेवाच्यो डिफरंट मेमरी आसतल्यो नवोदयाच्यो आनी म्हागेल्यो डिफरंट आसा. ओके, बीन लायफ नवोदया काडला न्हू तें मागीर बेस्ट लायफ आसलेलें. ओके ओके, आनी आतां म्हादेवाची वेट करया. म्हादेव येता आनी म्हादेवा सरप्रायज करया. तेगे रिएक्शन कितें आसता तें. चला आतां म्हादेवा वचून सरप्रायज करया. कुछ याद आया नवोदय तेन्ना दिवपाक लागली अशें करून आमगे राशी प्लेट आसताली आनी वेगवेगळे आयटम आसा पळय ते आमकां अशें करून घालताले सारके. आज सारकें हांव नवोदय असो दिसता लंचाक मेसाक मेसाक. सो मागे सरप्रायज कंप्लीट जालें. तो तेगे फील घेवन जेवतलो न्हू. नवोदय म्हळ्यार सामको पिसून येयलो कित्याक त्या स्कुलांतल्यान हांव घडलां म्हणजे त्या स्कुलाक हांव केन्ना विसरपाक शकना. कळ्ळी, बेस्ट स्कूल म्हागेली. कळ्ळी, तो टेस्ट कोन्न दाखय. टेस्ट तो बरो जातलोच न्ही यार. इवन मातशें वांकडो सुद्दां आसलो न्ही जाल्यार टेस्ट बरो लागतलो. कित्याक जस्ट अ प्लेट. नवोदय कशें वायट म्हणपाक शकना हांव. सो गायज हांव मागे प्लेट घेवन येता आनी मागीर जेवया. A few moments later. आमी लंच केले नंतर हांव गेलें ट्युशन दिवपाक आनी ट्युशना सावन आयज हांव 6 o'clock येयल्लें. थिंग साकून येयल्या नंतर मागीर म्हागे बाकी बाकी काम जें आसलेलें न्हू घरा कडेन तें केलें आनी आतां मेळ्ळो म्हाका टायम तुमचे उलोवपाक. काल हांवें एक पोल घातलेलो कम्युनिटी पोस्टाचेर. सो तितून भितर विचारलें तुमकां हांवें केन्ना व्हिडिओ घालूं काय म्हणून. सो 11 जाणांनी वोट केला. तितून भितरली ना खुबश्या जाणांनी सांगलां की सांजचे वेळी 6 जे डेली हांव 6 व्लॉग घालता खबर त्याच टायमाचेर घाल म्हणून. वयल्यान हांव सांजचे वेळी 6 व्लॉग घालतलें. पूण जो संडेचो व्लॉग आसतलो न्हू तो सदांच 12 येतलो दनपारच्या. ओके, संडेक तुमी घरा कडेन आसताय न्हू सो दनपारां पळयात मागीर व्लॉग. ओके, डेली व्लॉग आसता कितले येतले डेली 6 o'clock. ओके, आनी संडेकूच व्लॉग आसता 12 दनपारच्या. आय होप तुमकां याद उरतली आनी तुमी सगळ्यांनी नोटिफिकेशन बटन आसता तें ऑन केलें आसतलें आनी चॅनला बी सबस्क्रायब केलें आसतलें. ओके, कोणाक पयशे डिटक जाताय. बरें पयशे धाड दिसता कोणा धाड गो. गुगल पेचा आवाज येता. ओके, आणखी ओके डिस्ट्रॅक्ट जालें. 10 जायत येयलें. ओके, आतां आनी एक कम्युनिटी पोस्ट घालता. तो कम्युनिटी पोस्ट आसा पळय तुमकां पयलीं मेळटलो आनी व्हिडिओ आसा तो मागीर फाल्यां 6 o'clock मेळटलो. सो तुमी वोट करून सांगात म्हाका की जो नेक्स्ट व्हिडिओ आसतलो म्हणल्यार जो व्हिडिओ फ्रायडे येतलो न्हू तो कितें घालूं की तुमकां नवोदयाची म्हागेली मेमरीज सांगू हांव केन्ना एंटर जाल्लें वगैरा वगैरा. या फिर तुमकां जाय की हांवें म्हागेलें स्वताचें एक बेसीक इंट्रोडक्शन व्हिडिओ जाय. ओके, सो तुमी म्हाका पोल करून सांगा तुमकां खंयचो व्हिडिओ जाय तो आनी तुमकां आनी कितें व्हिडिओ पळोवपाक जाय आमचे कडल्यान आमगे दोगांलो बी. सो ते सांगात. ओके, एकल्यान ऑलरेडी मैसेज किया कि हमें लव स्टोरी सांगत म्हणून. सा आपको टाइम मिलेगा तब हम लोग बैठ के वो सारा शूट करेंगे क्योंकि वो बहुत बड़ी है, इसलिए अभी अपॉइंटमेंट लेंगे हम कल. तो कैसे मैं अपॉइंटमेंट लेती हूँ हिसाब से वो भी मैं आपको दिखाऊंगी एक वीडियो के लिए. आय होप तुमी सगळे आपापल्या ओपिनियन दितली आनी म्हाका सांगतली खंयचो व्हिडिओ तुमकां नेक्स्ट जाय तो. सगळ्यांची थँक्यू, तुमी सजेशन सांगलें तुमकां व्हिडिओ केन्ना जाय तो. सो हेचेर आयचो हांव व्लॉग एंड करता. जी कोण नवोदय स्टुडंट म्हाका पळयता न्हू व्हिडिओ तांकां आपल्या मातशें नवोदयाचें याद येयली आसतली. ओके, आयची व्हिडिओ पळोवन. सो मेळ्या तुमकां फाल्यां. तितून बाय. सपोज कोण चॅनला सबस्क्रायब केला जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करात.